जाणाऱ्यांनी सांगचे प्रकार मातेवाचे सुवार्तेंत जेजू नवे नियमशास्त्र दिल्लो नवो मैजे म्हणून दिसून येता. तितलेंच न्हय, ताचें तें नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचें उतर शेवटाक वा संपूर्णतायेक पावलां म्हणचें मातेवाचे सुवार्तेच्या देवशास्त्राचें तिर्ल. हे दिशेन आयची सुवार्ता जेजूच्या तोंडांतल्यान हिंच उतरां आमकां आयकूंक दिता. सुवार्तेंत जेजू नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचें उतर रद्द करूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंतिनाकात, रद्द करूंक न्हय बगार तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां म्हणटा. आनी म्हूण धरून हें नियमशास्त्र संपूर्णतायेक पावच्या विशीं जेजू केरीत तरान उलयता. नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो प्रमुख उपदेश वा सार खंयचो म्हणून आमी जाणाव. सुवार्ते प्रमाणे तो देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगाचो. नियमशास्त्राच्या एका ल्हान उतराक वा थिब्याक वा ग्रीक भाशेन सांगचें तर एका आयोटाक सयत जेजून म्हत्व दिलां. ल्हान ल्हान गजालींक सयत म्हत्व दिवचें मोग करतल्यांचें लक्षण. हेरांक गायी करूंक सोदच्यो ल्हान ल्हान गजाली जाणा आसून तांकां गुमान दिवचें आनी हेरांक बुजावन आनी संतोश दिवपाच्यो ल्हान ल्हान गजाली जाणा आसचें आनी ह्यो गजाली उगडासांत आसचें आनी ह्यो ल्हान ल्हान गजाली सयत विसरनासतना आसचें मोगाच्या मनशांचें विधान. अशें पळयल्यार मोगाचीं ल्हान ल्हान विधानां आनी मोगाचीं ल्हान ल्हान कृत्यांच वर्तवतात नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचें उतर. देखुनूच जेजून हाडलेल्या सर्गींच्या राजांत ह्या ल्हान मोगाच्या कृत्यांक गुमान दिवचें, मोग रुता करचो आनी मोग करूंक शिकोवचें वर्तेपणाचें लक्षण.